हाय एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल लायफस्टायल ऑफ सिटीना. कशी आहे सगळी? बरी हाय न्हू? हांवूय आहा बरें. सो जायते दीस जाले हांवें म्हाजो व्हिडिओ घालूंक ना. इनफॅक्ट म्हयने जाले दिसता हांवें व्हिडिओ घालूंक ना. तरी आसतना न्हू म्हाका जायते रिक्वेस्ट येयलेले की आमोट तिकाचो पावडर मसाला दाखोवंक जाता जाल्यार प्लीज दाखय म्हणून. कित्याक हिंगा भायलेगान तांकां तो आमोट तिकाचो मसालो मेळना म्हणून. गोंयांसान तेमी मसाला घेवन येता, काफ्रियल रेशादाचो तो मेळता, बट आमट तिकाचो मसालो मेळना म्हणून. तरी हांव आयज तुमकां दाखयता आमट तिकाचो पावडर मसाला करून आमच्या घरा स्टोर करूंक जाता. हो आमच्यान मसालो फ्रिजीन दवरूंक जाता 1 वोरस 1.5 वोरस देखून तो कांय पिड्यार जायना. हालीं ह्या मसाल्याक न्हू मातशें उदक बिलकूल लागोंक हावना, जाल्यार तुमचो मसालो सारको चड टायम उरतलो. हालीं आमकां घालूंक जाय ह्या मसाल्याक जिंजर आनी गार्लीक पेस्ट. तरी आतां हांव तुमकां दाखयता हांव म्हाजो आमट तिकाचो मसाला पावडर कसो करता तो. हांवें थोडो केला दाखोवपाक तुमकां कसो करूंक जाय तो, पूण हांव तुमकां मेजरमेंट सारकें सुबेज मसाल्याचें दितलें. तरी आतां आमी स्टार्ट करुया आमची आमट तिकाचो मसाला पावडर. हो आमचो पावडर मसाला आनी ह्या पावडर मसाला घालून हांवें दुकराचें मांस केला. पयलो हांवें विंडालू केला आनी आतां हांवें ते मिक्स बीन्स घालून डिफरंट रेसिपी केल्या. तरी तुमच्यान पळोवंक जाता हो एक मसाला घालून आमच्यान डिफरंट टायप्स ऑफ रेसिपीज करूंक जाता. तांबडो पावडर मसालो घालून तुमच्यान ह्यो सगल्यो रेसिपीज करूंक जाता. आमट तीख, मीट बॉल्स, सोरपोतेल, मासाची दाव, पोक विंडालू, रेड चिकन करी, माणक्यो भरलेल्यो आनी दुकराच्या मांसाचो पास्ता. हांवें घेतला हळदीचो पिठो, काळी मिरयां, तिकी, लवंगां, जिरें आनी मिरसांगो. हो हांवें थोडो मसालो दाखयला. तुमच्यान सुबेज करूंक जाता, तरी हांव तुमकां सुबेज मसाल्याची रेसिपी दिता. ही हांवें घेतल्या 8 टेबल स्पून. ही पयली टेबल स्पून 8 हांवें घातल्या मसाल्याक हळदीचो पिठो. 50 ग्राम जिरें, 50 ग्राम लवंगां, 150 ग्राम तिकी, 12 ग्राम काळी मिरयां आनी 900 ग्रॅम्स काश्मीरी चिलीज. ह्यो सगल्यो मिरसांगो आमी ह्यो पयल्यो साफ करुया. तेजेर कितें डस्ट आहा जाल्यार वयतलें देखून. हांव ह्यो मसाल्याच्यो हे चिलीज पुसले उपरांत वयले तेजे हेड आहा तें काडटा. आमी ह्यो सगल्यो मिरसांगो आनी मसालो सुकोंक दवरया वताक. तरी हें पयले सीज काड, कित्याक मागीर ते वतान चड क्रिस्पी जातल्यो चिलीज आनी मागीर ह्यो आमकां सीज काडूंक मेळपाक ना, ते आख्खे पावडर जातलो मसाल्याचो. हे चिलीज आहा तेजो सारको पावडर जातलो, देखून पयलीं आमी सीज काडया आनी मागीर वताक सुकोंक दवरया. तुमकां कॅश्मिरी चिलीज घेवंक नाका जाल्यार तुमच्यान खंयच्यो दुसऱ्योय चिलीज घेवंक जाता. ती बेडकी येता, नाजाल्यार खंयच्यो तीख तुमकां लायक ते तुमी घेयात. आमचे सीज काडून जाले. आतां आमी हो मसालो भायर सुकोंक घालया. एकूच दीस सुकोंक घातल्यार इनफ. हो सगलो मसालो आमी एक व्हडल्या ताटान घालून सुकयपाचो वताक, कित्याक हो मसालो चड टायम उरोंक जाय देखून. आतां हो सगलो मसालो सुकोवन जालो. हो आमी आतां बारीक वांटया. हांवें ओत घातला ऑलरेडी, ट्युमरीक पावडर घातला. तुमचो मसाला चड आहा जाल्यार तुमच्यान 2 पावटी 3 पावटी वांटूंक जाता. हितून उदक घाली नाका, सारको बारीक वांटया आमी. मसालो पळय सारको बारीक जालो वांटून. सो हांव तुमकां आतां दाखयता 2 टायपाचो मसालो. एक पावडर मसाला वीथ वॉटर आनी एक पावडर मसाला वीथ विनेगर. आमचो मसाला पावडर रेडी जालो. तरी हांव घालता हितून 2 टेबल स्पून. ह्या दोनी बोलान हांवें 2 टेबल स्पून मसाल्याचो पावडर घालून दवरला.
एक बोलान हांव घालतलें उदक आनी दुसऱ्या बोलान हांव घालतलें विनेगर. हय उदक घालून कोत्ता तेजें आमट तीख आनी विनेगर घालता तेज्यान आमकां विंडालू सोरपोतेल करूंक जाता. एक मसाल्यान आमी आतां हितून उदक घालया. पावडर मसाला थोडो दिसता. एक पाटी आमी हें उदक घातलें मागीर तो सुबेज जातलो. आमचो आमट तिकाचो मसाला पेस्ट रेडी जाली. हितून आमकां हाली जिंजर आनी गार्लीक पेस्ट घालूंक जाय. वो आमी सायडीक दवरया आनी हितून आमी विनेगर घालया. विनेगर सुबेज घाल आनी मातसो लिक्विडी करूंक जाय आमकां मसाला. हेजे आमी विंडालू करूंक जाता, सोरपोतेल करूंक जाता, तुमकां जाय पळय तेले मांस करूंक जाता, दुकराचें मांस करूंक जाता. आमी सारको हो मसाला हितून मिक्स करूया विनेगरान. आमचो विंडालूचो मसाला रेडी जालो. हो आतां आमी सायडीक दवरया धांपून. पळय हो मसाला आमी विनेगरान भिजोवंक घालून दवरलेलो तो आतां इतलो जाला मसाला. आतां हांव करता आमचें दुकराचें मांस. विंडालू करपाक आमकां जाय 2 कांदे मोठे. हांवें हे 2 मोठे कांदे सारके बारीक कातरल्यात. दुकराचें मांस करूंक हांवें घेतल्या 2 मोठे कांदे आनी ते हांवें बारीक कातरल्या. तितून हांवें घातल्या 2 टेबल स्पून तेल. म्हणजे पोक विंडालूची रेसिपी आहा म्हाज्या चॅनलाचेर, तुमच्यान पळोवंक जाता. हे कांदे आमी आतां हे बरे भाजया. हे बरे लायट गोल्डनीन कलर जावंक जाय. गॅस मिडियम करुया आनी हो कांदो आतां सारको भाजया आमी. आमचो कांदो आतां लायट गोल्डनीन कलर जाला. तितून आमी घालया जिंजर गार्लीक पेस्ट. 1 टीस्पून जिंजर पेस्ट, 1 टीस्पून गार्लीक पेस्ट. हे आमी मिक्स करूया. फॉर 1 मिनिट आमी हो कांदो आतां भाजया. आतां घालया हो मसाला. विनेगर घालून दवरलेलो हांवें तो पावडर मसाला तो घालता हांव. मसाला आमी हो एटलिस्ट फॉर 1 मिनिट कांद्यान भाजया. मसाला भाजून जालो. आतां हांवें घेतला दुकराचें मांस. हे आहा 600 ग्रॅम्स. तर हे मांसाक हांवें धुयलां आनी मीठ लावन दवरलां. हे आमी आतां ह्या मसाल्यान घालया. हे आमी मिक्स करूया. तुमकां दिसता मसाला उणो जाला जाल्यार तुमच्यान आनीक मसाला घालूंक जाता. पावडर मसाला घालता जाल्यार सुबेज घाली नाका. 1 टीस्पूनूच घाल, कित्याक तो मागीर सुबेज जाता देखून. आनी विनेगरूय तुमकां जाय जाल्यार तुमच्यान एडजस्ट करूंक जाता. सुबेज जाय आनीक घालूंक जाता. आमकां हें बरें भाजोंक जाय आतां मांस हितून मसाल्यान. आनी 1 मिनिट आमी हें मांस भाजया. तेजो कलर मातसो चेंज जावंक जाय मांसाचो. म्हाका मसाला मातसो उणो लागलेलो तरी हांवें हितून 1 टीस्पून पावडर मसाला घातला आनी उदक विनेगर घातला हितून. हांवें हांव मिक्स करता. म्हाका मांसान ग्रेवी जाय देखून हांव उदक घालता. तुमकां कितली ग्रेवी जाय तितलें उदक तुमच्यान घालूंक जाता. हांवें मांसाचे पीसीस ल्हान ल्हान केल्या तर हेका 8 मिनिट्स लागतले उकडपाक. तुमकां पळयात तुमच्या मांसाक कितलो वगत लागता तो. हांवें गॅस हाय केला. आमी आतां ताका लीड लावया आनी बंद करून दवरया आनी तेजी विसली लाया.
आता आमी हेका फर्स्ट विसल येवंक रावया. एक पाटी फर्स्ट विसल येयली मागीर आमी ओन्ली फॉर 8 मिनिट्स कूक करूया मास. फर्स्ट विसल येयली आता आमी 8 मिनिट्स उकडोवंक दवरुया मास. 8 मिनिट जाले. गॅस हांवें ऑफ केल्या. आमचे दुकराचे मास रेडी जाले. हांवें ही ग्रेवी टेस्ट करून पळयलें. इतली टेस्टी जाल्या. पावडर मसाला घालून सारकी टेस्टी जाल्या. आता हेच दुकराचे मास विंडालूचे हांव पास्ता कोत्ता. म्हजो पोक विंडालू रेडी जालो. हे पोक विंडालूच्या मासान हांवें कांदो घातला, ग्रीन पेपर्स, ते कॅप्सिकम, रेड किडनी बीन्स घातला आनी ही एक न्यू रेसिपी हांवें केल्या. ही न्हू खावपाक सारकी टेस्टी लागतात. तुमकां म्हाजो व्हिडिओ लायक जाला जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय आनी कॉमेंट्सान सांगाय तुमकां मसालो लायक जाला जाल्यार. आतां व्हिडिओ हिंगाच एंड कोत्ता. दुसरे पाटी मेवची आमी न्यू रेसिपी घेवन. थँक्यू तुमकां सगळ्यांक फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ.